दिसता की सिटीन भरपूर कामां चालू आसा। हालीं तुम्ही पळयलें अंडरग्राउंड केबलिंगाचो एक पार्ट कंप्लीट जाल्लो आसा। ताज्या खातीर मातशी तोडफोड जाली, लोकांक मातसो त्रास जालो, पूण खंयचेंय डेव्हलपमेंट जातना, कितेंय बरें काम जातना थोडोसो त्रास लोकांक मातसो जाता। सो आतां तें जाल्लें आसा। आतां आमी पायपलायनीचें काम हातांत घेतलां आनी पायपलायन एक्चुली आमी आतां जें ब्युटिफिकेशन आसा सोसायटीचें तें घेवपा आशिल्लें, पूण सिन्स आतां ही पायपलायन एकदां घाली, पायपलायन बी जावची म्हणून आमी रावल्या। एकदां वॉटर पायपलायन जशी जाली तशी आमी ब्युटिफिकेशन ऑफ स्वतंत्र पदाचेर फोकस करतले आनी लोकां कडेन मागता मातसो बारीकसो त्रास जालो जाल्यार तो सॉल्व करून घेवचो, कित्याक फायनली आमच्या सिटीचे फूल डेव्हलपमेंटाचेर आमचें लक्ष आसा आनी ताच्या खातीर आमी प्रयत्नशील आसा। यस ह्या स्वतंत्र पथार फक्त त्या सायडीन पायपलायन आशिल्ली रस्त्याच्या दुसऱ्या सायडीन आनी सपोज ह्या सायडीन कनेक्शन जाय पडटालें जाल्यार ते रस्ते परत फोडून ते पायपलायन घेवचे पडटले। हातूंत जातालें कितें की नवो रस्तो केल्लो परत फोडटाले, तातूंत भितर टायमूय वेस्ट जालो, पयशेय सरकाराचे वेस्ट जाले, इनकन्विनियन्सूय जाले। सो आमी थारायली की एका सायडीन जशी घेतल्या तशी दुसऱ्याय सायडीन एक डेडिकेटेड पायपलायन घेवची म्हणून आनी पयर ताचें इन्स्पेक्शन केलें आमी। आज ताचें काम स्टार्ट जाता। अरावंड 1,16 लाखाचें हें काम आसा आनी स्वतंत्र पथ म्हणजे हांगच्यान IOC जंक्शन टील टक्कराव ही अशी डेडिकेटेड एक पायपलायन वता। लोकांक थोडी असुविधा जावपाक शकता, पूण लोकां कडेन मागता हांव की हें सगळें जें करता आमी तांच्याच खातीर करतात आनी हें जातकूच म्हाका दिसता स्वतंत्र पथा वयली मेजर कामां काबार जातली आनी रोखडेंच मागीर आमी ब्युटिफिकेशनाचो टेंडर काडून ही सगळी स्ट्रीट जी आसा ती ब्युटिफाय करता। सो एज ऑफ नाव अंडरग्राउंड केबलिंग, वॉटर पायपलायन आनी मागीर ब्युटिफिकेशन नाजाल्यार परत फोडचें पडपाचें, परत हें जावपाचें। त्या खातीर इलेक्ट्रिसिटीन उदक केलें म्हणटकूच आमचें मेजर पायपलायन हें जालें। ताजे पयलीं अडाण्याची गॅस पायपलायन ती पयलींच आयिल्ली आसा, सो परत फोडचें पडपा ना। त्या खातीर आज ही एक पायपलायन आमी ले करता। हीच न्ही तर न्यू वाड्या पसून आमी आनी एक डेडिकेटेड पायपलायन म्हणजे पयलीं 125 जी आशिल्ली 125 mm ताजी वाडोवन 300 mm ची पायपलायन सगळे न्यू वाड्या लोकांक थंय मेळटा। ही न्यू टेक्नॉलॉजी पायपलायन टेक्नॉलॉजी पयलींची आसताली ती ACC पायप आसताले नाजाल्यार दुसरे पायप आसताले। ही टॅकेथलॉन टेक्नॉलॉजी आसा आनी ही सगळ्यात लेटस्ट टेक्नॉलॉजी पायपां आसा जी डॅमेज जायना, जी फुटना अशी पायपां आसा आनी लॉंग लास्टींग। सो आनी आमकां एक 20-25 वर्सां ही पायपलायनीक कांयच जावचें ना अशें आमी सांगूंक शकता। वास्को सिटी खातीर ते ह्या सायडीन MPT हॉल टील एक्सिस बँका मेरेन जेन्ना ते पायपलायन थंय नासलेली, आतां हांगा 150 mm ची पायपलायन जी नवीन घालता ती वास्को सिटीच्या लोकांक जे रावता सिटीन तांकां एक बरें उपयोग जातलो, कित्याक उदकाचो खूब हें आसा, प्रॉब्लम आसा आनी एप्रिल-मे म्हयन्यान जाल्यार आनीक जास्ती जाता। पूण हो खंय तरी सुटावो जातलो आतां। बरी गजाल आसा कित्याक आमदारान सगळ्यांक शिटकावणी जेवल्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक बेगीनच्या बेगीन जितले कामां अंडरग्राउंड करपाची बेगीन करा, कित्याक मागीर ब्युटिफिकेशन वर्क जातलें, मागीर ब्युटिफाय जातलें, मागीर फुटपाथ तुमकां फोडूंक मेळपाना। तुमकां आतांच त्यांनी सांगलें जशी गॅस पायपलायन जाली, मागीर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे अंडरग्राउंड जालें, तशी आतां उदकाचें जालें म्हटल्यार आनी ऑलरेडी सांगलें नवी टॅक्नॉलॉजी आसा, पायपां डॅमेज म्हणून जावची ना। बरी गोष्टी चल्ल्या वास्को सिटीन। तुम्ही आता नवीन स्कूल जे गव्हर्मेंट स्कूल कोणी केन्ना पळोवंकूच ना, 50-60 वर्सां जाली आसतली, पूण तें रिनोवेशन चालू आहा। हे येता त्या आयतारा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेचें उद्घाटनूय करतलो आनी वास्को सिटीन कामां भरपूर चल्लेलीं आसा आनी फुडें जातलीं इतलें तुमकां सांगता।